हे गाइज गुड मॉर्निंग वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग गाइज आतां हांव ऑफिसां पावलां जशें डेली रुटीन सदां भाशेन वॉकिंग करता आनी आयज हांव आयज पावस येतालो सकाळीं पूण आतां मातशें वोतूय येयना पूण पावस आनी वोत एक सारकें आहा तें गोंयचे भाशेनूय आतां पावस जाल्यार आतां वोत अशें त्या भाशेन न्ही पूण गरमी ना गोंयचे भाशेन गरम जायना थंड आहा पण आतां हांव वॉकिंग करता म्हणजे सदां भाशेन ओके आनी तुमकां आयज हांव हें सांगूंक दिता की कांय भायर वयच्या कांय मेळना पावसा लागून चोय वता चोय ब्रायट आहा आतां पावस पडटलो आतां येतोना रस्त्यार कळ्ळें न्हू सगळ्या उदक जालो हांव पावस पडोन आनी आतां चोय हें येयलें वत येयलें तो हे भाशेन आहा तर हांव कितें म्हणटा जाणा आयज एक रेसिपी दाखयता कितें तेंडल्यां भाजी कोत्ता ती दाखयता तुमकां आमगे गोवन स्टायल न्ही मिक्स थोडीशी महाराष्ट्रन स्टायल आहा आनी थोडेशे मिक्स आहा म्हळ्यार सेमू तें पूण हांव हाली नाल्ल घालपाना सोय घालपाना कळ्ळें न्ही कामां सावन वयतरी ऑफिसांक सावन वयतरी दाखयता कित्याक मंडे टू फ्रायडे न्ही हांव खंय भायर वचना आनी सॅटर्डे संडे बी पावस जाल्यार भायर वचोंक मेळना कित्याक पावस आसता आनी मागीर तें बसीन यो वस त्रास जाता गोंयचे भाशेन न्ही थिंगसान बुरशी अशें आसत न्ही सो निवळ आसना आनी म्हाका हीट येता भायर वचपाक पावसाक एक पाटी आतां हांव चोयतां तरी पूण हांव चोयतलें खंय वचोन मेळ्ळ्यार कितें बरें कितें दाखोवपा मेळ्ळ्या तुमकां पुनातलें आतां पुना आतां गोंय येता दोना हॉलिडेक म्हळ्यार आतां केदोना आतां येवन गेलें न्ही जांद्रा येतलें मोदें येवपाक कांय न्हू गो येवपा वचपाक हॉलिडे मागीर वयताय आनी त्रासूय जाता 12 वर वचपा आनी 12 वर येवपा म्हळ्यार आनी मागीर घरा गोंय गेल्यार न्ही हे दीस जाता आनीकूय रावन हेच दीस जाता न्ही गोंय तें गोंय आमगेलें तरी आयज कामासान गेलें म्हणटरी दाखयता कित्याक कामासान गेलें म्हणटरी सेम तुमी बोर जातली न्ही सेम दाखयलें म्हूण सोद्दां कित्याक आनी कांय ना मोकोडे घरा कडसान कामासान येवपाचें ऑफिसान काम खबर जालें म्हणटरी घरा वचून घरा काम करपाचें रांदपाचें जेवपाचें न्हिदपाचें सकाळीं 4 उठपाचें त्या भाशेन हांव न्हू तर तरी पूण हांव तुका दाखयता कळ्ळें न्हू थोडेशें डेली कितें रांदीत तें हांव तुमकां रेसिपी दाखयतलें म्हणजे म्हाका कुकिंगाक खूब शॉक आहा म्हाका रांदपाक खूब बरें लागता कळ्ळें न्हू आनी रांदताय बरें कित्याक हांव म्हणना सगल्यांक बरें लागता मुगेलें आनी म्हाकाय स्वताकूय बरें लागता मुगेलें जेवण कित्याक पर्टिक्युलर क्लायनिनेस टेस्टी जेवण जाय न्हू त्या भाशेन सो गायज हांव मागीर तुमकां सांजेर मेळटा आतां वॉकिंग मुगे कंप्लीट करता एक वॉक करता न्ही भितरल्या ऑफिसां आतां क्लिनींग चालू आहा चोय तेंचे आमगे ऑफिसां भितर जेन्ना दाखोवपा जायना कितें अलावड ना न्ही ऑफिसां भितर दाखोवपाक तर ताका लागून हांव भायर लॉबीनूय वॉक करता न्ही भायल्यान दाखयता तुमकां लॉबींतून चोय हे भाशेन हांव हिंगांचे आमगे हेंचो हें सगळें GST ऑफिस आहाय कळ्ळें न्ही हें सगळें GST ऑफिस आहाय आमगे हिंगा सोसायटी GST आहा हें जॉन्सन हॉपकिन्स आहा ओके हें दुसरें ऑफिस आहा आनी वयर जायते आहाय चोय अशें करून कळ्ळें न्ही वयर जायते ऑफिस आहाय ह्या भाशेन आमगे हे ऑफिस प्रमायसीस आहा कळ्ळें न्ही हेंचो एक लिफ्ट वयर वचपाक आनी हेंचो आनी एक लिफ्ट आहा वयर वचपाक तो GST ऑफिस सकलाकूय आहाय आनी वयरूय आहाय कळ्ळें न्हू ती सगळीं भाड्यान आहाय आमगे परमनंट आहा म्हणजे आमगे ओन आहा ऑफिस जेन्ना बिल्डींग जालोलें न्ही तेदोन पासून आहा आनी बाकी हाय ती कोणे आतां कोणे घेयलें कित्याक जायत बिल्डरांगे ऑफिस बी आहलो न्ही वेस्कॉन पंचायशील पिआयजो जाणाय न्ही पिआयजो बी आहलोलें तर ती सगळीं इंकून गेलीं दुसरी कडेन व्हडलो बिल्डींगेंचो पयस गेलें ती हें मातशें सिटीन एश पडटा न्ही स्टेशन पुना स्टेशना लागीं आहा तर हें लागीं आहा म्हणटकच आमकां बऱ्या पडटा आनी आमगे ऑफिस व्हडली आहा आमकां गरजान आमगे ओन आहा न्ही तें आमगे बॉसान पयलीं गेलोलें जेन्ना तशें थोडेशें इन्फॉर्मेशन दिलें आमगे ऑफिसार हिंगा भायलें आनी ऑफिसाचें थोडेशें ओके आतां वॉकिंग करता कंप्लीट करता आनी सांजे तुमकां मेळटा घरा वचोन ओके टील देन स्टे ट्यून गायज स्टे वीथ मी ओके विडियोन रावय सो गायज आतां हांव घरा वयता ऑफिसासान कळ्ळें न्ही आतां हांव बस स्टॉपाक वयता ओके ऑफिसासान भायर सरलो आतां हांव रस्त्यार चलता एक 10 मिनीट
एक 10 मिनिट लागताय म्हाका हिंगसान बस स्टँडार वचपाक. सो हांव तुमकां दाखयता. पळय हांगचेर हे आतां सामक्रा आहा न्ही तें पुना स्टेशन आहा. ओके, सो हांव पुना स्टेशना कडच्यान आतां बस स्टॉपार वयता. म्हाका पुना स्टेशनार वचों नाका. बस स्टॉप म्हगे लेफ्ट आहा आनी पुना स्टेशन स्ट्रेट आहा. ओके गायज, आनी डेली हे रूट म्हगेलें वचपाचें. आज मातशें सकाळीं पावस पडलो, आज थांबलो आहा. घोड्या रातयां पडत काळोख जालो आहा. पावसाचें सांगूंक जायना. कळ्ळें न्हू. सो ह्या भाशेन चोय अशें करून हांव डेली वयता हे सायडीन. ओके, 10 to 15 मिनिट्स लागताय ऑफिसांतल्यान बस स्टँडार वचपाक चलोन. हे सर्कल आहा. हे सायडीन रायटान गेले न्हू, रायटान म्हगे हाटल्याटीच्यान गेले म्हगे ऑफिसाक वचपाचें. आनी हे सायडीन हाटल्यान गेले न्हू जाल्यार स्ट्रेट मेट्रो स्टेशन पावता. आनी हे रेल्वे स्टेशन आनी ST बस स्टँड सगळे हे सायडीन. आनी आतां एश वयता ह्यो कॅम्पां वचपा रोड जो मुगेलो बस स्टँडाक वयता. कळ्ळें न्हू गाय. म्हणजे ट्राफीक कितें ट्राफीक आहा तें. ओके, ट्राफीक आतां बस स्टँडा भितर सोदता. हे आहा साधू वासवानी चौक वयता हे सायडीन सारकें. कोंडवा वयता. सो गाय चयलें न्हू हे भाशेन मुगे सदांचें डेली रूट आहा. कळ्ळें न्हू. मुगे बस नॉन AC आहा. कित्याक आमगे एरिया आहा ती धाकटी मिनी बस आहा. हे सगळे AC बसी जाय व्हडल्यो आहाय. पूण वो दाटेरेच्या मेळपाक ही बस 170 ही फूल बस डेपो आहा. कळ्ळें न्हू. दाखयता सगळें चयता मुगे बस आहा जाल्यार प्रॉब्लम. ओ गाड़ी और 176 वो भी लेट आया गाड़ी. अच्छा, 4-5 गाड़ी 5 बजे आया हो. अरे बाप रे, येवलेवाड़ी गई. अभी गई, जस्ट गए अभी. अरे अभी पुलगेट तक जाना पड़ेगा, वहाँ से फिर हड़पसर होते जाना पड़ता है. वो वैसे आगे जाओ ना, हड़पसर से मिलेगा गाड़ी आपको डायरेक्ट यहाँ से. ये अलग के बाजू में रुकने का नहीं. वो उस पुलगेट जाऊंगी ना तो वहाँ से ज्यादा ऑप्शन है. इससे जाएंगे तो 3 गाड़ियाँ बदल दी आपको. अरे बाप रे, वो क्यों ठीक है, मैं गैरेज मैनेजर को कॉल करती हूँ. ठीक है, थैंक यू काका. वो गाड़ी पे लेट आया क्या? हाँ, 5 बजे आया गाड़ी. कौन सा 176 लेट आई है. 4-5. ठीक है, समीर को फोन करती हूँ. हाँ, अब तो वो ड्राइवर अंदर में गया, वो बोलो उधर से कंप्लीट आया था 7-10 को. हाँ, क्या अंदर भी नहीं जा रहे ना. ये कॉन्ट्रैक्ट पे आए हैं ना, बहुत सारे बहुत प्रॉब्लम कर रहे हैं. कळ्ळें न्हू. आयज बस नाहलोली, आयज बस कॅन्सल जाली. मुगे डायरेक्ट बस येत न्ही ती कॅन्सल जाली. तो आयज म्हाका 3-4 बस चेंज करीत येत पडल्यान चलोन येवचें पडलें. तो आतां हांव जस्ट घरा पावलां. आतां हांव न्हांवूंक वयता. कितें तेंडली हे तेंडला हांवें तेंडला भाजचे लांब लांब कातरल्या, मिरसांग आनी ग्रीन चिली आनी लसूण दवरल्या आनी प्याव. तो चड कांय इनग्रिडियंट्स ना. आतां हांव ती भाजी करता. हांव पयलीं न्हांवन येता आनी मागीर तुमकां दाखयता. हां, सो गायज हेंचो आतां ही तेंडली भाजी कातून दवरची, लांब लांब कातोळ्ळ्या. तुमी जाणाय न्ही तेंडली म्हळ्यार कितें. तेंडलींचो तेंडला आसताय न्ही ती आमगेली. सो अशें करून तांकां लांब लांब हांवें कातरला. हाचो एक प्याव घेयला, लसूण घेयला आनी ग्रीन चिली घेयला. आतां हांवें कट करता आनी तुमकां दाखयता भाजी हण्ण मारता. आतां कळ्ळें न्हू. चड हण्ण मारपा न्ही, बाराबो घाल. चड बारीक कातरपा न्ही. हांव अशें करून एक अर्दांनी मोदें अशें करून कातून अशें करून मातशें लांबसर कातरपाचें. कळ्ळें न्हू. हे भशेन भशेन चड लांब न्ही, मिडियम सायजीचो कातरपा अशें करून. ओके, आनी लसूणूय अशें करून प्याव कातरली तेच भाशेन आतां लसणूकूय कातरता. ओके, लसूण घाल्या गायज. हांव सगळे मुगे भाजयेनी लसूण घालता. कळ्ळें न्हू. सगळी भाजी हांव लसूण घालता. लसूण घायना जाल्यार हांव जेवण म्हाका मीन्स जस्ट पोटाकूय बरें आसता आनी टेस्टूय जेवणाक टेस्टूय येता लसूण. कळ्ळें न्हू. लसूण खूब बरी हेल्थाक.
मातशें मिरसांगोय कातरपाचें कळ्ळें न्हू चड बारीक न्हू अशें अशें स्लांटींग कातर तुमकां जाय आतां घाता पियाव तिनी बाराबो घाता हेंचो मातशें सोते कोता तेका ओके मातशें सोते कोता सकाळींचे 5:30 वरांचेरी उठून हांव झाडू मॉप कोत्ता तो म्हाका सांजची मातशें त्रास होवनी पडटाय मागीर नाल्यार सामकी 7:30 8 येयन मागीर कोत्ता म्हळ्यार सामकी टायर्ड जाता कित्याक सकाळीं 4 उठत न्ही कित्याक हांव सकाळींचें कोन्न वयता हें आतां मातशें सोते केलें न्ही आतां हितूंकूय न्ही हें तेंडलो घाता ओके ही तेंडलो कातून दवरल्याय न्ही चोय ही तेंडलो कातून दवरल्याय ती पियावा बारबरी तांकां फ्राय करपाचें कळ्ळें न्हू अशें करून हांव मातशें दुसऱ्या भाशेन करता आनी तूं टमाट घायना एक आतां हेजे बारबरी फ्राय जातली ती ओके गायज सो ह्या भाशेन आनी एक सायडीन आतां भाकरी करूं वयता हां सो तुमी विडियोचेर सो आतां एका बारीक उज्याचेर फास्ट दवरल्यार जळटली आनी शिजपाना म्हणटकूच ताका स्लोली ह्या भाशेन करपाचें कळ्ळें हालयत रावपाचें स्लोली अशें करून सोते करीत रावपाचें फ्राय जावपा जाय क्रंची बॉल लागता साम मोव जावपा नाका बरी लागता भाजी कांय घायल ना चोय पियाव मिरसांग आनी लसूण घायल्या लसूण हांव सगळी भाजी हें पीठ आहा जवारी पीठ आहा हां आनी हेंचें गरम उदक करून दवर तें गरम उदकान मळूंक पडटा ओके आनी हेंचो हिंगा भाजी जाता तेंडला भाजी तो तुमकां गरम उदकान न्हू अशें करून सगळें मिक्स करून घेवपाचें आं शिजलो उदक घेवपाचें ओके भाकरी करपाक आनी ही सायडीन भाजी बी हालोवपाची भाजी जाता न्हू अशें करून फ्राय करपाक तेका तेल बी कांय ना इल्लेशें 1 टेबल स्पून तेल घायलां तें जाल्यार रायस ब्रँड आतां ही भाकरी न्हू आतां ही भाजी हालयता मदें भाजयेकूय चोयता कळ्ळें न्हू एकल्याच्या फाटल्यान लागना मदें भाजयेकूय चोयता ह्या भाशेन चोय अशें करून मुगे सदां हे कामां सां येयन म्हणटरी अशें करून काम जाता आं आतां हे भाकरी आहा न्हू भाकरी अशें करून न्ही अशें करून पीठ लायन न्ही सुकें पीठ लावपाक मदांच्यान आनी हे भाशेन ताका तापपाचें ताटां कळ्ळें हे भाशेन चोय भाकरी तापिली आं आतां तळ गरम जाता जाल्यार चोवपा जाय तळ बरो गरम जावपा जाय ओके आनी ते वयल्यान करपाचें कळ्ळें न्हू आनी आतां ताका चोय अशें करून उदक लावपाचें कळ्ळें ह्या भाशेन ताका भाकरी आतां उदक लायन घेवपाचें अशें दिसती पटनी अशें करून उदक लायताय ती भाकरी कळ्ळें न्हू जवारी जावं बाजरी जावं कसली भाकरी केली न्ही अशें करून उदक लायता पडटा ती मारपाचें कळ्ळें न्हू चोय गायज अशें करून ताका आतां पत्ती मारल्या ओके भाकरी पत्ती मारला आतां ती पत्ती बरी शिजोवंक जायी आतां चोय एकू टायम हांव कितू काम केलें एक वाटेच्यान भाजी दवरली भाजी शिजोवता दुसऱ्या वाटेच्यान मुगे भाकरी जाता आनी आतां तिसऱ्या वाटेच्यान हांव हाल सकाळीं पासत चपाती न्ही डब्या व्हरपाक फुलका वता तेज पासत पीठ मळटा आसा हें सगळीं काम करता पयलीं सगळीं काम करून वयता आनी हेनूय सगळीं काम करता लोक म्हणटाय घरां आसोनू तेंगे काम जायनाय म्हणटा हांव कामां वचोन देखून करता आपणागे न्ही सिस्टम आसता टायम मॅनेजमेंट करपाक कळोन गायज आयज डब्या वयलो हांवें कॅबेजी भाजी काल दाखयलो हें ना दाखोवन न्हू काल विसरलें हांव काल लेट जाता न्हू विडियो करूंकूय मेळना एक फावटी लेट जाल म्हणटकूच आतां हें तेंडला भाजी केली चोय तुमकां दाखयलें हांवें एकदम सिंपल पियाव मिरसांग आनी लसूण घायला आनी ताका मातशें सोते करून मागीर तितून हें तेंडली घायन ताका आनी पियावा बाराबो भाजिला कळ्ळें न्हू आनी कांयच मसालो ना वयडी पीठ इल्लोसो घायला इल्लो चिमटीभर मिरसांगे घायला मातशें कलरफूल दिसो अशें म्हूण धोय दिसता आमी गोंय हालीं सोय घाताय न्हू सामकी धोय आसता आनी हिंगा आतां ही भाकरी केली हांवें ही भाकरी बारबो हांव आतां ते ही भाजी हातोलें कळ्ळें न्हू आनी मागीर तुम केश लागोलें गायज हे मुगे आयचे ब्लॉग केश लागोलें मॉर्निंग टू इवनींग मुगे रुटीन दाखयलें तुमकां सकाळीं घाराको सावन हांव वयतां सकाळीं वयता घरा सावन न्ही आनी मागीर आतां हें सगळें आतां हें सगळें क्लीन करून मागीर जेच्या बसता आनी मागीर जेन मागीर थोडो वगत मातशें वॉक कोत्ता घरांकूय आनी मातशें कितें युट्यूबार चोयता
आनी मागीर न्हिदोता आनी मागीर 4 उठोता मागीर आतां तें सगळें क्लीन ब्लीन करून जाता म्हळ्यार 10 जायन वयतलीं 10 10:30 जाताय मागीर तेज्या फाटल्यान हांव मागीर न्हिदो वयता कळ्ळें न्हू. सो गायज तुमकां बरें लागत जाल्यार लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्रायब करूया आमगे चॅनला ओके. आतां आनी मागीर मेळटा तुमकां दुसरी व्लॉगां ओके. आनी हाल दाखय तुमकां दुदया भाजी चण्या दाळ घायन कितें करून कोताय ती ओके. टील देन स्टे ट्यून्ड बाय. Till then, bye guys. Thank you for watching. Stay safe, stay healthy guys, and take care of yourself. Okay, bye guys.